जाता कशें पळयता तुमी? 18 दिसांचें सेशन म्हटल्यार ह्या विधानसभेचें व्हडलें सेशन आसा आनी आमकां खूब बरें दिसता, कारण आमचे खुबशे विशय जे आसा ते मांडपाक मेळटले. गोंयचे आयज तुमी पळयत आसतले गोंयांत कितलेशे इश्यू आसा, खुबशे गोंयकार जे आसा ते आमकां मेळपाक येयल्ले, आमकां तेंच्यांनी आपणाचे प्रॉब्लेम्स आसा ते सांगलेले आसा आनी ते आमी आयज ह्या विधानसभेन ह्या सेशनान आमी जातलीचे मांडटले. ओके, तुमी ऑपोजिशन आहा ते सगळे एक आहा काय तूं सेपरेट आहा तुजे? पळय कशें आसा, आमी ऑपोजिशन एक आसा, सेपरेट आसा अशें कांय ना. ऑपोजिशन म्हटल्यार कितें, आमी जो रुलींग पक्ष आसा हेचेर दाबो बोलपाक जाय आनी तेंची जी कामां आमची जावना गोंयकारांची ती मांडपाक जाय. आतां आमी पयलूच सांगलेलें जेन्ना हांव भितर सरलो तेन्ना की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो हांव एकमेव आमदार आसा आनी इंडिपेंडंटली आमची जी आयडियोलॉजी आसा ती आयडियोलॉजी घेवन आमी फुडें वयतले आनी विथआवट एनी कॉम्प्रोमायज ते आमी घेवन फुडें वयतले. आतां फाल्यां तितून बाकीचे ऑपोजिशन आमदार सपोर्ट करतले ना करतले ते तेंचेर आसा, पूण आमी आमचो जो मुद्दे आसा ते